नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 5 PCR वाहनांचें उक्तावण केलां. गुन्यांवकारी घडणुकां वेळार लोकां मेरेन कमीत कमी वेळात पावपा खातीर ही वाहनां घेतल्यात अशें खबराकारां कडेन उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. PCR व्हेकलाचें आज इनॉग्रेशन केलां. जशें आमी म्हटलां, एक्चुली कंप्लेन आयल्या उपरांत तो टायम रिड्यूस करपाक इन फ्युचर एडिशनल PCR व्हेकल येतले. ह्यो 5 आयज ज्यो आयल्या ह्यो एक मांद्र्या, कुंकळे, काणकोणा, मोपा, वाळपय हाजेर पुलीस डिपार्टमेंट सतत काम करीत आसा. हांवें काल सांगला त्या प्रमाणे अजुनूय बी हो टायम जो आहा पयलीं तो रिड्यूस करतले. क्रायम कंट्रोल करपा खातीर तुमचे डिपार्टमेंट सातत्यान अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इनिशिएटिव्स ह्यो घेयत आसा. शीतकळी जेवपी गोंयांत आतां नुस्तें म्हारग जाल्यात. नुस्त्याचें मोल मळबाक तेंकिल्ल्यान तें गोंयकारांक आतां परवडना. जेटींचेर नुस्तें थेट विकत घेवपी एजंट तयार जाल्यात. कांय एजंट नुस्तें थेट निर्यात करतात. हाका लागून नुस्त्याचो उणाव जाला. अशा परिस्थितींत गोंयकारांनी नुस्तें खावचें तरी कशें असो प्रस्न आमदार रुदाल्फ फर्नांडीस हांणी नुस्तेंमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांकां केल्लो. गोंयांतलें नुस्तें भायर गेल्ल्यान शेजारच्या राज्यांतलें नुस्तें गोंयांत येतात. हें नुस्तें झेलाचें, तशेंच तातूंत फॉर्मेलिन आसूं येता. फॉर्मेलिन काय आसा काय ना तें पळोवपाच्या गोंयच्या फार्मसींनी लिटमस पेपर विकपाक दिवचे अशी मागणी फर्नांडीस हांणी केली. सरकारान भौशीक खाजगी भागीदारींतल्यान कोल्ड स्टोरेज सुविधा चालीक लावची, तशेंच क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ इंडियाचे टेस्टिंग लॅब सुरू करचे अशी सुचोवणी तांणी केली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर कोल्ड स्टोरेजीचो प्रस्न सुटावो करता, तशेंच क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ इंडियाचे टेस्टिंग लॅब चालीक लावपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू करता अशें आश्वासन दिलें. गोंयकारांक अनुदानीत मोलान नुस्तें मेळोवन दिवपा खातीर 6 म्हयन्यां भितर धोरण चालीक लावपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. राज्यांत 10 वर्सां पुराय केल्ल्या कंत्राटी शिक्षकांक सेवेत कायम करपा खातीर येवजण सुरू जातली. खंयच्याच शिक्षकाक सरकारान नोकरेंतल्यान काडूंक ना. कंत्राटी वा हेर सगळ्या शिक्षकांक म्हयन्याक 25,000 पगार मेळटा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. शिक्षण, खण, म्युझियम ह्या खात्यांच्या मागण्यांक बुधवारा रातीं जाप दितना तांणी ही म्हायती दिली. बालरथ येवजणे खाला दिल्ल्यो पोरण्यो बशी पावण्या पावण्यान बदलतले. 90% सरकारी विद्यालयांची दुरुस्ती पुराय जाल्या. उरिल्ल्या 10% विद्यालयांची दुरुस्ती 6 म्हयन्यांत जातली. गोंय विद्यापीठांत 1,20,000 चौखण मीटर जाग्याचेर फार्मसी महाविद्यालय, कला विद्यालयांचेर स्थलांतर जातलें. पोरणे गोंय हांगा शेती खात्याच्या 10,000 चौखण मीटर जाग्यार म्युझियम इमारत जातली. केंद्रा कडल्यान 10 कोटींचें सहाय्य मेळटलें. खाजगी एजन्सी मार्फत संजीवनी साखर कारखानो परत सुरू करपा खातीर परतून निविदा जारी जातली. ही निविदा 8 ते 10 दिसांत जारी जातली. उत्तर गोंयांत 6 आनी दक्षिण गोंयांत 1 मेळून 7 खण ब्लॉकांच्या लीज कबलातीचेर बेगीनूच सयो जातल्यो. दक्षिण गोंयांतल्या 20 डंपांची बेगीनूच पावणी जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालया खाला केंद्रीय संचारण ब्युरो CBC गोंय हांणी भारतीय पोषण सोसायटी गोवा विभाग आनी गोवा गृहविज्ञान महाविद्यालय हांच्या सहकार्यान संवसारीक स्तनपान सप्तक 2025 निमतान मिरामारांतल्या धेंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालयांत काल एक कार्यावळ घडोवन हाडली. धेंपे महाविद्यालयांत भलायकी केंद्राच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीचो हेतू स्तनपानाचें म्हत्व आनी आवय आनी अर्भकांक खातीर टिकावू आदार प्रणाली स्थापन करपाची गरज हाचे विशीं जागृताय निर्माण करपाचो आशिल्लो. पोषण सोसायटी ऑफ इंडिया गोवा विभाग हांची संयोजिका आनी गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्साची सहाय्यक प्राध्यापिका वर्षा नायक हांणी ह्या वर्साच्या संवसारीक स्तनपान सप्तकाच्या स्तनपानाक प्राधान्य दिवप, टिकावू आदार प्रणाली उबारप ह्या विशयाचेर म्हायतीपूर्ण पॉवरपॉयंट सादरीकरण केलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर किमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.